नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचे स्वागत आसा. गोंयांत सध्या दोन विशयांची खूप व्हडली चर्चा आसा आणि हे दोन्ही विशय जे आसा पळय ते गोंयकारांच्या जिवाळ्याचे विशय आहा आणि गोंयकार त्या दोन्ही विशयां कडेन लक्ष दवरून आसा. एक विशय म्हणजे गोवा कला अकादमी आणि दुसरो विशय आहा तो पणजे स्मार्ट सिटीचो. ह्या दोन्ही विशयांची कितें अवस्था जाल्या पळय ती सगळ्या लोकांक खबर आसा आणि जे जाणकार लोक आसा पळय ते नेमके ह्या विशयाचेर बोट दवरून आपलें मत व्यक्त करतात. आयज आमच्या बरोबर स्टुडियोन आसात सोशल एक्टिविस्ट बाब तनोज अडवलपालकर जे पणजेन रावतात आणि जांकां पणजेंतल्या ह्या दोन्ही विशयांची बऱ्यापैकी म्हायती आसा. तर आमी त्यांच्या कडल्यान जाणून घेवया की नेमके हे दोन्ही विशय कितें आसा ते. तनोज बाब, आमच्या स्टुडियोन तुमचें स्वागत आसा. धन्यवाद. नमस्कार. पहिल्या सुवातेचेर एक विशय आसा, सगळ्यांचो जिव्हाळ्याचो विशय. गोंयांतले जे कलाकार आसा आणि बाकीचे इतर जे कलेचे भोगते लोक आसा त्यांच्या सगळ्यांच्या आवडीचो विषय म्हणजे गोवा कला अकादमी. गोवा कला अकादमी ही अशी वस्तू जे कलेच्या माहेरघरातलें एक दालन बऱ्यापैकी आणि थंयसर राष्ट्रीय आंतरराष्ट्रीय कीर्तीचे कलाकार येवन आपली कला सादर केल्या. अनेक संमेलनां थंयसर जातात. त्याचबरोबर गोंयांतली म्हत्वाची जी मनोहर बुवा शिरगांवकर भजन स्पर्धा आसा पळय ताची फायनल थंय जाताली आणि त्या निमतान हजारो लोक कला अकादमीन येताले. पण आज कला अकादमीच्या नूतनीकरणाच्या नांवान कांय थंय गोश्टी जाल्यो पळय आणि जी डॅमेज जाली पळय त्यामुळे कलाकारांक बरेंच दुखलेलें आसा. आतां तुमी पणजेंतले, तुमकां खबर आसा हें नेमकें कितें आसा तें आनी तुमी सगळ्या गोश्टींचेर उलयतात. एक गोश्ट सांगात, कला अकादमीचो जो विशय चालू आसा पळय रिनोवेशनाचे, तेजेर पयशे जे खर्च केला आणि जी आता साधारणपणे लोकांच्या म्हणण्यानुसार जी वाट लायिल्ली आसा पळय तो नेमको विशय कितें? सगळ्यां पयलीं नमस्कार आनी गोवा 24 न्यूज एक्सप्रेस तुमी हांगा म्हाका आपयल्या बद्दल सगळ्यान पयलीं हांव तुमकां धन्यवाद म्हणटा. कला अकादमीच्या संदर्भान उलोवपाक गेल्यार तुमी जशें म्हळें की कलाकारांकूच दुखलां आसतलें अशातलो प्रकार ना. कला अकादमी ही एक्चुली गोंयकारांच्या जिवाळ्याची वास्तू आनी ही फक्त वास्तू नसून ही एक फॅक्टरी आसा. कला अकादमी वॉज फॉर्म ऑन 28 फेब्रुवारी 1970. 28 फेब्रुवारी 1970 स्थापन जाली. आता ही कला अकादमी स्थापन करपाच्या फाटल्यान हेतूच कितें आशिल्लो की जे ह्या गोंयच्या मातेन जे कलाकार निर्माण जाता कळ्ळें न्ही, तांकां काही गोश्टी टॅक्निकली तांकां एज्युकेशन मेळपाक जाय. मातयेन ह्या कला आसाच कळ्ळें न्ही, ताका फक्त उर्बा दिवन आनीक तांकां फुडें व्हरपाक जाय कळ्ळें न्ही. हो एक प्रयत्न आशिल्लो आनी गोंयच्या कलेचो प्रसार जावपाक जाय, तो संपूर्ण देशभर संपूर्ण जगभर जावपाक जाय. हो कला अकादमी स्थापन करपाच्या फाटल्यान हेतू आशिल्लो. आतां कोणाकूय दिसता कला अकादमी म्हटल्यार फक्त भजनी स्पर्धा जाताल्यो काय, फक्त नाटकांच जाताली काय, अशातलो प्रकार ना. कारण कला अकादमी हो असो एक म्हणजे ही अशी वास्तू आसा, एक अशी प्लेस आसा ज्या जाग्यार एक इन्स्टिट्यूट कशें आसा तें तुमकां म्युजीक, डान्स, ड्रामा, फायन आर्ट्स, मागीर तुगेले फोक आर्ट्स आनी लिटरेचर ह्यो सगळ्यो सयच्यो सय गोश्टी तुमकां थंय शिकयल्यो गेल्यो वता. आतां हे जेन्ना गोश्टी शिकयता कळ्ळें न्ही, यू नीड अ क्वॉलिफायड नॉलेजेबल पीपल टू टीच अदर्स. मागीर टिचर त्या पद्दतीन जाय पडटा. आज गोंयांत जे मोठमोठे कलाकार जे जावन गेले, आज कला अकादमीक सुद्दां नांव दिता आसतना मास्टर दिनानाथ मंगेशकर कला अकादमी म्हणटात कळ्ळें न्ही. कोणा केदे मोठ्या व्यक्तीचें नांव, हे मोठे व्यक्तीचें नांव जे कलेन जाणें गोंयचें नांव संपूर्ण देशभर संपूर्ण जगभर व्हेलें. तांची सुपुत्री आज लता मंगेशकर, आशा भोसले अशी करून ताची फॅमिली जी आमचे गोंयचें नांव कितले तरी वयर हाडलें, कलेच्या फिल्डान हाडलें. आनी ही वास्तू म्हटल्यार कितें खबर आसा न्ही, प्रत्येक गोंयकाराचो अभिमानाचो एक स्टेटस. म्हणजे तांकां दिसता की बाबा कला अकादमी म्हणजे एकूणच कला अकादमी म्हणजे गोंयकारांक लागून एक भूषण. इट इज अ मॅटर ऑफ प्रायड. त्या पद्दतीन ती प्रिजर्व जावंक जाय आसली. आणि जेन्ना आमी रिनोवेशन म्हणटा पळय तेन्ना तशा पद्दतीच्या लोकां कडेन डिस्कस करून हें कशें करप शक्य आसा. हांव रिनोवेशनाचेर म्हादेव बाब निश्चित येता, पण हांव हें परत एकदां येता की मॅटर ऑफ प्रायड कित्याक
कारण ती वास्तू जेन्ना निर्माण केल्ली पळय अशा व्यक्तीन केल्ली बाब चार्ल्स कुरैया ताजो ही वॉज अ आर्किटेक्ट ही क्रिएटेड दॅट प्लेस आनी भितरलें जें पेंटींग आनी आर्ट वर्क जो आसा पळय इट वॉज डन बाय आमगेलो मारियो मिरांडा कळ्ळें आमचो गोंयच्या मातयेचो गोंयचो सुपुत्र ताणें तयार केल्ली वस्त आनी हे अशें न्हू की बेटे बाबा कोणी केलें म्हणून हे जगातले नामवंत व्यक्ती आनी तांच्या हातांच्यान हें सगळें घडलेलें आज ती वास्तू आनी तें नांव दिल्लें त्या कला अकादेमीक मास्टर दिनानाथ मंगेशकर हे तिनूय ज्यो गोश्टी आसा पळय त्यो कला अकादेमीक एक फक्त पणजे पुरती न्हय तर गोंया पुरती न्हय तर ही जगभराच्या लेवलाचेर हाडून दवरलेली वास्तू आसा आनी आज ती वास्तू टोटली म्हणजे तागेलें नांवूय पेड्यार केलें आनी ती वास्तू भितरल्यानूय पेड्यार केली म्हजें म्हणणें कितें खबर आसा की एक म्हणजे सरकारान पयलीं लक्षांत घेवपाची गरज आसा की तुमी कसलें काम करता न्हय तुमचे इंजिनियर आसात न्हय तांकां नॉलेज म्हणटा ती आसतली दुसरी गजाल कशी आसा आनी एक गजाल आसा चार्ल्स कुरैया फावंडेशन आसा अनेक लोकांचें म्हणणें आसलें की चार्ल्स कुरैया फावंडेशना कडल्यान तुमी सजेशन्स घेवंक जाय आसलीं समजा जर ती वास्तूचें रिनोवेशन करूंक जाय जाल्यार तें कशा प्रकारे करप शक्य आसा आनी तें जर करतले जाल्यार अचानक पद्दतीन अशें कोणाक तरी हाडलो आनी बसयलो थंयसर कोणाक तरी नॉमिनेट केलो ताच्या हातीन दिलें आनी चल तूं कर अशें म्हणपा सारकी वास्तू न्हू ती वास्तू अजिबात न्हय एक्चुअली चार्ल्स कुरैया फावंडेशनान तांच्यांनी स्वता आपूण इच्छा दाखयल्ली की समजा तुमी जर रेनोवेशन करता जाल्यार आमची तयारी आसा त्या पद्दतीन ते प्रिजर्व करून रेनोवेट करपाची पॉयंट 1 पण आमचे मंत्री बाब गावडे मिस्टर गोविंद गावडे म्हाका दिसता तांकां आवडूंक ना चार्ल्स कुरैया बीन तांकां नांव आवडना जायत किंवा तागेले फावंडेशना कडेन कितें ताका बरी उमेद येना जायत म्हणून ताणें टेंडर न काडटा बाय नॉमिनेशन प्रोसेसान कळ्ळें न्ही ताणें एका कंपनी कितें ती टॅक्टॉन बिल्डकॉन प्रायवेट लिमिटेड म्हणून ह्या कंपनीक नॉमिनेट केली आनी त्या टायमार 49.57 करोडांक तांकां तें कॉन्ट्रॅक्ट दिलो टेंडर करूंक ना टेंडर जावंक ना एक्चुअली अशा वास्तूचें कशें आसा खबर आसा हे आर्ट ऑफ सिटी प्रोजेक्ट किंवा हे प्रोजेक्ट जे आसा पळय जे जेंची राष्ट्रीय पातळीचेर एक बरी वास्तू म्हणून जेन्ना हे करता पळय तेन्ना एक कोणाक तरी एक नॉमिनेट न करता खरें म्हणजे तेजे टेंडर काडूंक जाय आसलें आनी बऱ्या लोकांक इनवायट करूंक जाय आसलें एक्झॅक्टली आतां कितें आसा पळय की ही अशी वास्तू आसा आमच्या गोंयान म्हज्या खातीर तर तो एक ताजमहल कसो कळ्ळें न्ही कला अकादेमी म्हणजे हांव तुका त्या लेवलाक पळयता कित्याक इट इज अ मॅटर ऑफ प्रायड फॉर ऑल द गोवन्स कळ्ळें तशीच आमची पणजेची आमची पालास कळ्ळें न्ही आदिलशाह पॅलेस आसा ताजेंय इम्पॉर्टन्स आसा अशे कितल्यो तरी वास्तू आसा ज्यो खऱ्या अर्थान गोंयांक आनी फुडल्या जनरेशनाक हिस्ट्री सांगतली की गर्व करपा सारकें आसा आतां जेन्ना मंत्रीन जेन्ना ह्या कंपनीक जेन्ना हें दिलें हांव तुमकां मुद्दम तुमच्या गोंयकारांचे नदरेन हाडून दिवंक सोदतां की मंत्री महोदय हांच्यांनी कितें कितें पेड्यार केलां म्हणजे कशा पद्दतीन इलिगॅलिटीज केला जेन्ना तूं नॉमिनेट करून खंयच्या हाका कॉन्ट्रॅक्ट दिता कळ्ळें न्ही तांच्यांनी पयलीं सुरवातीक म्हटल्यार जें प्रोक्युरमेंट करता पळय खंयचो काम जेन्ना प्रोक्यूर करता पळय तातूंतच्यान डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर मिनिस्ट्री ऑफ फायनान्स सेंट्रल विजिलन्स कमिशन ताज्यो गायडलायन्स आनी सेंट्रल PWD म्हणजे CPWDचे रुल्स सगळे आसा ते वायलेट केले आनी इलिगल काम करून ह्या वास्तूची खऱ्या अर्थान वाट लायली टॅक्निकली पळोवंक गेल्यार खंयची वास्तू जी आसा की एनी बिल्डींग आतां फॉर एग्जाम्पल ही खूब बरी आहे नो डावट चार्ल्स कुरैया फावंडेशनाक तांच्यांनी कॉन्फिडन्सान घेवकूच जाय आशिल्लें बिसायड डॅट आतां आर्कायव्जाचे आतां कशें ओल्ड गोवा चर्ची आसा हू इज टेकिंग केअर ऑफ दॅट आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ASI घेता कळ्ळें न्ही ते कित्याक बारीकान बारीक गजाल वेवस्थीत सामोन कित्याक करता दे स्टडी की हो स्ट्रक्चर कसले हाजो ह्या स्ट्रक्चराक जर रेनोवेट करता जाल्यार बाबा सायडीक कितें वायब्रेशन जावंक जायना ते accordingly that vibration dampers are created so that ते बाबा थंयसरलें फावंडेशन लूज जावचें न्हय म्हणजे एकूणच ह्या सगळ्या गोष्टींची काळजी घेवन त्याच्या नंतर थंय हात घालूंक जाय त्याच्या पयलीं वॉट आय मीन टू से इज दॅट गव्हर्मेंटान टॅक्निकल नॉलेज आशिल्ल्या मनशाक दिवंक जाय आशिल्लें तें म्हळ्यार कोण चार्ल्स कुरैया फावंडेशन तांकां खरें म्हणल्यार ते थंय उबे रावपाक जाय आशिल्लें आनी तुवें जें आतां टेंडर दिलो कॉन्ट्रॅक्ट जो दिलो पळय तो खरें म्हणल्यार तुवें टेंडर करपाक जाय आशिल्लो
कशा पद्दतीन तुवें सगळे चार्ल्स कुरियन फावंडेशना बरोबर बसून तांकां सांगपाक बाबा हें तुमचें कितें गायडलायन्स कितें तुमकां कितें कितें दिसता तें आमी घालया आनी त्या पद्दतीन टेंडर इनवायट करया. हो तसो त्या पद्दतीन जालो ना. हांगासर हाडून डायरेक्ट अपॉयंट केले, कंपनी अपॉयंट केली आनी तांकां सांगलें काम कर. हय, पूण हो जेन्ना विशय येता पळय, कोणाकूय हाडून जेन्ना अपॉयंटमेंट करता पळय थंय, तेन्ना तोच मेळत भाग आसता पळय तो सस्पिशियस आसता. अशें कित्याक केलें काय? आनी हे सस्पिशियस आसात. कारण कित्याक एक म्हळ्यार तुवें सगळ्यांचे हें तुवें दाबे हें केलें, वायलेट केलें, तुवें सगळ्यांक दाब्यार मारलें. म्हळ्यार कॅरूच ना न्हू, म्हाका पडिल्लें ना, म्हाका जाय त्या मनशाक दितलो. शाहजहान जो जावंक सोदलो पळय, आतां कोणाकूय दिसता न्हू, ताज महल जो आसा तो शाहजहान टेंडर खंय मागून नाशिल्लो अशें मंत्र्यांनी विधानसभेन म्हणिल्लें. आतां शाहजहान तेन्ना कितें खबर आसा, कॉन्ट्रॅक्टराचे हात कापलेले परत ताजमहल जावचो न्हू म्हणून. हांव आतां मागता कितें खबर आसा, सरकारा कडेन किंवा मुख्यमंत्र्या कडेन मागता, तो कॉन्ट्रॅक्टर कोण आसा पळय ताजे हात उडय आनी जो शाहजहान जाल्लो पळय ताजे हात उडय. कित्याक सांग पळया, आमच्या गोंयची बरी वास्तू हाणें पेड्यार केली, बरी घट्ट आशिल्ली पळय ती ताज्या नाकर्तेपणा मुळे लूज करून उडयलें सगळें. ताजें मायंड लूज आसा तें आसाच. आनी मजा तुमकां अजुनी सांगता, जेन्ना हे टेंडर म्हणजे कॉन्ट्रॅक्ट जो 49.57 crore दिलो पळय, 3 वर्सां कितले आतां 2 वर्सां काय 3 वर्सां जालीं, आय डोंट नो, 2021, 22, 23 हय 2023 पर्यंत हांव बेटे एस्टिमेटेड सांगता 55 crore जाले. 2024 जाता म्हळ्यार तें आतां काम आय डोंट नो कितल्या प्रमाणान कंप्लीट जाल्लें आसा तें. कॉस्ट इज 85 CR आनी रेसेंटली आय हर्ड आतां खंय तांच्यांनी 12 कोटी आनीक मागिल्ले आसा. म्हणजे ही एक कला अकादमीचें रिनोवेशन आहा पळय तें खंय व्हर तेकतलें 100 कोटींचेर ते खंयतले व्हरो 100 कोटी परत रिनोवेशन जर 100 कोटीन जाता, हे रिनोवेशन 150 कोटीचेर पावलें, 150-200 कोटीचेर पावलें. आतां पळय ते सगळे जर पळयले आमी हे सगळें जाल्यार सादारणपणे एक 100 कोटींक जाय. पूण आतां बरेच जाणकार लोक सांगता खबर आसा की 100 कोटी, त्या 100 कोटींनी असल्यो बऱ्यापैकी 2-3 कला अकादमी जातल्यो आसल्यो, नवे वास्तू तयार जातले. एक्झॅक्टली. आनी जातल्यो आशिल्ल्यो खऱ्यो. बिसायड डॅट एक रायट टॅक्निकल मनशाक धरिल्लो जाल्यार कशें आसा, तूं नट आसा 18चो आनी पानो लायतलो 21चो, तें लूज जावं नाका. म्हणजे एकूणच ह्या कला अकादमीची जी वास्तू बरी वास्तू आसली तिचे पयशे खर्च करून आमी वाट लायली, खर्च करून वाट लायले आनी विनाकारण तें रेनोवेशन केलें अशें म्हाका दिसता. मुद्दम पळया, आतां मजा म्हाका केन्नाय अशें दिसता की जेन्ना वास्तू पडली कळ्ळें न्ही, जेन्ना तें भायलो जो हॉल आसा ओपन एअर ऑडिटोरियम तो स्लॅब कोसळ्ळो. आज पर्यंत ताका तांच्यांनी कांय हात लावना, ती माती काडूंक. ताच्या नंतर मदलें कितें तें सिलिंग कोसळ्ळें. ताच्या नंतर आतां आनी एक गजाल निदर्शनाक आयली, फाटल्या दिसांनी तियात्र चालू आसतना भितून गळपाक लागलें. एक्झॅक्टली, आय वॉज अबाउट टू कम टू दॅट. आतां मजा अशें सांगपाचें म्हळ्यार कितें खबर आसा की इमिजिएटली जेन्ना पडलें पळय तेन्ना खूब एक्टिविस्ट जमा जाले, प्रेस मिडिया सगळे आयले. मुख्यमंत्र्याचो स्टेटमेंट वॉज व्हेरी इंट्रस्टिंग एट दॅट पॉयंट ऑफ टायम अँड आय वॉज व्हेरी हॅपी. तांच्यांनी म्हळें की आय एम ऑर्डरींग एन इन्क्वायरी इन टू दीस मॅटर, कळ्ळें न्ही, आनी आपूण ती इन्क्वायरी ऑर्डर करून ताजो रिपोर्ट आसा तो लोकांच्या म्हऱ्यान पुट अप करतलो म्हणून, कळ्ळें न्ही. आतां मजा कितें, द गव्हर्मेंट चीफ, द चीफ मिनिस्टर सेट कितें की आपूण प्रिंसिपल चीफ इंजिनियराक सांगता की हाजेर डिटेलान इन्क्वायरी कर म्हणून. प्रिंसिपल चीफ इंजिनियरचो आज पर्यंत रिपोर्ट आयलो काय किंवा लोकांच्या म्हऱ्यान तो पुटअप केलो काय म्हणून. ताजे नंतर दुसरी व्हेरी नेक्स्ट डे, 2nd or 3rd डे, PWD मिनिस्टर तेन्ना आशिल्लो बाब निलेश काब्राल, तो आयलो. ताणें म्हटलें कितें खबर आहा, आपूण ही जी इन्क्वायरी आसा पळय ती आपूण कंडक्ट करूंक लायता आनी व्हायट पेपराचेर आपूण तुका हें करून दिता म्हणून सांगलें. आनी मजा तुमकां सांगता ताज्या नंतर, आनी मजा अशी की व्हायट पेपर रिलीज करता म्हटलें तें म्हटलें. गोविंद गावडेन परत म्हटलें कितें खबर आहा, हाजेर इन्क्वायरी जावकूच जायी, कळ्ळें न्ही. पण ताज्या पयलीं म्हणजे आपूण हो जो रिपोर्ट मागतलो पळय तो GSIDC कडेन मागतलो, पण ताज्या पयलीं जें इन्स्पेक्शन आसा पळय तें गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीच्या इंजिनियरांनी ऑलरेडी इन्स्पेक्शन केल्लें, करूंकूय लायिल्लें तांकां नोकरो. म्हणजे कितले आतां प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर, गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीचे इंजिनियर्स, ताजे नंतर GSIDCचे इंजिनियर,
अशें करून कितले लोकांनी आतां इन्क्वायरी केली ताजेर आनी तिगांचे रिपोर्ट आयले काय आनी ते गोंयच्या लोकांच्या म्हऱ्यान पुटअप केले काय आनी खरोच तातूंत जो गौड बंगाल तयार जालो पळय ताजेर लोकांचे लक्ष केंद्रीत केले काय. सो आय एम तुमच्या माध्यमांच्यान आज मुद्दम विचारता एकूणच एक फार्स चालू आसा. तितून इन्क्वायरी काय ना, तितून व्हाईट पेपर ना, भितून कांयच ना, ह्या उलट ताका आनी कॉस्ट वाडोवन दिलो वयता. एक्झॅक्टली. म्हणजे नेमको हो विशय सगळो आसा पळय. कशें आसा न्ही की हांव म्हाका दिसता तुमच्या माध्यमांच्यान आज मुख्यमंत्र्यांक हांव मुद्दम सांगता की पळया कितें आसा न्ही हो कारभार ज्या पद्दतीन तुमचो मंत्री बाब गोविंद गावडे कळ्ळें न्ही जाणें कला अकादमी ज्या पद्दतीन डिस्ट्रॉय केल्ली आसा पळया ही डजंट डिजर्व टू बी रिमेन एज मिनिस्टर ओवर देर. तो खरोच डिजर्व करिना. पॉयंट 1. दुसरी गजाल आज सगळ्यांचो जो हें आसा पळय क्वेश्चन जो येता पळय ह्या तिनूय मनशांचेर म्हणजे स्टेटमेंट काडटा आनी तुमी तें काम करिना. म्हजो पुरेपूर यत्न आनी प्रयत्न आसा की जो तातूंत घोटाळो जाल्लो आसा आनी इतले पयशे मोडले ते खरेंच त्या कामाक मोडले काय आनी वयल्यान मोडून आसतना तुवें ते पेड्यार केले कळ्ळें न्हू. आनी हो मनीस जो आसा ताणें तशेंच मुद्दम सांगता तुमकां जेन्ना नॅशनल गेम चालू आशिल्ले सेम मंत्री स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसा जेन्ना नॅशनल गेम जाल्ले तेन्ना तंबू अशे आडच्या पार पाडच्याकून सकयल पडिल्ले आलते पलते पडिल्ले. म्हजें म्हणणें कितें खबर आसा मंत्र्याक सकयल देवया इन्क्वायरी करा त्या डिपार्टमेंटान अँड फायंड आउट वॉट एवर तुम्ही जो व्हाईट पेपर यू आर सपोज टू रिलीज ही हॅज टू बी सॅक्ड अँड देन व्हाईट पेपर हॅज टू बी रिलीज इमिजिएटली. अजून पर्यंत लोकांच्या म्हऱ्यान तुम्ही कांयच पुटअप करू म्हणजे एकूणच गोंयकारांचे हे पयशे ताका कोण तरी जबाबदार आसूंक जाय, ताका अकाउंटेबिलिटी आसूंक जाय. जर इतके पयशे तुम्ही खर्च करता न्ही जाल्यार ते खंय खर्च जाले आनी खर्च केल्याच्या नंतर ताजो उपयोग कितें जाला पळय तो लोकांक दिसूंक जाय, दिसपाक जाय आनी ते कळोंक जाय. आनी जर अजून पर्यंत जर कळना तोपर्यंत एक्टिविस्ट किंवा गोंयकार म्हणटले तुम्ही पयशे चोरून खाल्या. तुम्ही दाखया मरे तुम्ही चोरून खावना न्हय. तुम्ही या मरे म्हऱ्यान समोर या लोकांच्या म्हऱ्यान सांगा की बाबा आमी पयशे खावना, दिस इज द व्हाईट पेपर, रिलीज करा. कळ्ळें न्ही. टेंडर वायलेशन केल्या तें व्हाईट पेपरान येवपाक जाय न्ही की बाबा आमी तें नॉमिनेशनान दिलां म्हणून. कळ्ळें न्ही. दुसरी गजाल अमूक कॉन्ट्रॅक्ट एमावंटाक अमूक टायमार अमूक एमावंटाक दिल्लो तो मागीर एस्केलेट जावन इतल्याचेर पावलो आनी वेदर दॅट एमावंट वॉज रियली स्पेंड आयटम वायज तुमगेलें सगळें BOQ बीन सगळें तुमगेलें आसता. कळ्ळें न्ही. तो BOQ जो आसा पळय तोय रिलीज करा. लेट पीपल कम टू नो तुमच्या हातून कितें आसा तें. हाली एक गजाल जाल्यार तुमी खंयचोय डिमांड करात खंयच्याच गोष्टीची इन्क्वायरी जावची ना जायना. हो एक प्रकार सुरू जाला. आता दुसरो विशय आसा गोंयांत अनेक कलाकार आसात जे कलाकार सदांच येवन कला अकादमीन येताले आनी आपली कला सादर करताले. पूण जर पळोवंक गेले आमी जाल्यार हे कलाकार सगळे थंड आसा. तांच्या भितरचो मोठेशें कांय दिसना. तांकां खंयसरूच दिसना की बाबा हें चल्लां कला अकादमीचे विशय आहा पळय तो कितें आसा आमी तेजेर जाणून घेवंक जाय किंवा नाका हेजेर तांकां कोणाकूच कांय दिसना. पळयात हांव अशें म्हणना हांव कलाकारांक ब्लेम करचो ना कारण कित्याक खबर आसा आमचे गोंयचे जे कलाकार आसा न्हय ते तांच्यांनी आपली झोळी घेवन आनी पोटाक गांठ मारून तांच्यांनी कला फुडें हाडिल्ली आसा जोपासल्या. कळ्ळें न्ही. आनी सरकारा कडल्यान तांकां कितें लाखांनी पयशे मेळना. जें कितें तांकां जें मेळटा मानधन तातूंत ते बाबडे हॅपी आसा आनी आपलो घराचो उदरनिर्वाह करता. कळ्ळें न्ही. म्हाका खरें म्हटल्यार आय एम रियली म्हणजे आय एम हर्ट म्हाका पेन जाता ह्या टायमार एक्चुली. कित्याक खबर आसा की कलाकार जो आसा पळय तो फक्त तुमच्या ताळयेंत आशाल्लो आसा आनी भुकेल्लो आसा. ताणें केन्नाच पयशांचो म्हणजे पयशे म्हणून पळोवना कला सादर करता आसतना. ताका इच्छीत मान सन्मान मेळपाक जाय. आयज तो बाबडो झोळी घेवन दारांनी लोकां कडेन म्हणजे जाग्यांनी वतान थंय आपली कला सादर करता. त्या मनशांक तुमी सांगता की वचा झगडा म्हणून. आज खऱ्या अर्थान गरज आसा कितें गोंयकारांनी पेडून उबें रावपाची की आज जर आमी जर उबे रावना जाल्यार कलाकार जो कला आपली सादर करतालो कला अकादमीन तो सोंपतलो. ताका न सोंपोवंक दिवच्या खातीर आज खऱ्या अर्थान तांची जेन्ना मनां जशी दुखवल्ली आसा पळय आज खऱ्या अर्थान आमकां सांगपाची गरज आसा सरकाराकूय की तूं कलेक सोंपयता आज. आनी असो मोठो प्लॅटफॉर्म जो त्या टायमार 1970 आमी जल्माक हांव तर जल्माक येवंक सुद्दां ना 1970 सालांत
कोण तरी मे बी दॅट टायम कोणाची सरकार अशें म्हज्या लक्षांत ना टू बी व्हेरी प्रिसायज. त्या टायमावयली वास्तू 50 वर्सां क्रॉस जाली आज, कळ्ळें न्ही. त्या वास्तूचें खरें म्हणल्यार जतन आनी जपन म्हणजे तिका जपोज आशिल्ली, कळ्ळें न्ही. ती वास्तू आज तुमी पेड्यार केली. आनी अजून एक इम्पॉर्टंट गजाल सांगता की कलाकार जो आसा पळय त्या कलाकाराक आनी गोंयच्या कलेक आनी त्या संस्कृतीक जर सांबाळून दवरतलो जाल्यार कला अकादेमीचें निश्चित संवर्धन जावपाची गरज आसा. आतां एक गजाल, आमी इतके सगळे पयशे मोडले, कोट्यांनी रुपया खर्च केलो, तरी आमच्या पदरान कितें पडलें अजून पर्यंत कांयच ना. एके वटेन स्लॅब कोसळ्ळा म्हणटा तें तशेंच आसा, सिलींग कोसळ्ळेलें, दुसरे वटेनच्यान ती गळटा, आनी हें सगळें पळयल्याच्या नंतर हो सगळो पयसो समजा फुकट गेलो आमचो. आनी त्याच भायर आसलेली वास्तू आमच्या हातीनसून गेली. मागीर हेका जबाबदार आतां कोणाक धरपाचो? हांव जबाबदार अजुनूय सांगता की तो मंत्री बाब गोविंद गावडे इज रिस्पॉन्सिबल. कारण कित्याक खबर आसा, हांव तांकां रिस्पॉन्सिबल म्हणचो नाशिल्लो. जर ती टेंडर जाल्ली जाल्यार तुवें नॉमिनेट करून कॉन्ट्रॅक्ट दिलो, म्हणजे आपणाक जाय ती कंपनी हाडून जाय ती बसयली, आपल्याक जाय तें केलें. आतां हें जें कितें केलां पळय, सगळें जें तुवें खोबरें काडून दवरलें आनी कट्टी दवरल्या पळय, ताका जबाबदार हो मनीस. आनी ताजे कडल्यान हांव अजुनूय सांगता की मुख्यमंत्र्यान खऱ्या अर्थान जो टेंडर म्हणजे कॉन्ट्रॅक्ट जो जाका दिल्लो आनी ताणें जे पेड्यार केला ताजेर इन्क्वायरी घाला आनी गोविंद गावडेचेर इन्क्वायरी घाला, कळ्ळें न्ही. आनी कितें आसा पयशे पळय गोंयकारांचे ते वसूल करा. ज्या दिसा कला अकादेमीन जें कितें घोटाळो जालो ताजेर जेन्ना खऱ्या अर्थान निव्वळ सरकार जेन्ना व्हायट पेपर रिलीज करतलो न्ही, त्या अर्थान खऱ्या अर्थान जे कलाकार जांचे म्हणजे ते बाबडे पावन जाले तांकांय जेन्ना तूं खऱ्या अर्थान न्याय दितलो. आनी दुसरी गजाल, जी कला अजुनूय सांबाळून दवरता ते गोंयचे मागीर कितें जावं, ते मागीर तुगेले तियात्रीस्ट जावं, नाटक कलाकार जावं, सिंगर जावं, हे जेन्ना म्हणजे हे जेन्ना हें करतलो पळय ते खऱ्या अर्थान तांकां न्याय दितले अशें म्हाका दिसता. पळय तनोज बाब, आनी एक गजाल आसा, आमी सदांच कितें म्हणटा की खंयचे पयशे खर्च केले आमी, कित्याक लागून पयशे खर्च करता? जी वास्तू आसा पळय ती बरी जावंक जाय, ती वास्तू बरी करूंक जाय आनी ती तेचे भितून अपग्रेडेशन जावंक जाय, ताका लागून आमी पयशे खर्च करता. हांगासर पयशे खर्च केले आमी, पूण अपग्रेडेशन जावच्या ऐवजी ते आसलेली ती वाट लागून गेली. एक्झॅक्टली. अपग्रेड पळय कशें आसा की आतां खंयचो रूम आसा, कळ्ळें न्ही. हांव सांगता तुजे कडल्यान महादेव बाब तुमचे कडल्यान पयशे घेता आनी सांगता हांव पेंटींग करतलो म्हणून, कळ्ळें न्ही. पेंटींग कसल्या तरेचे 10 तरेचे पेंटींगे आसा. हांव तुका सांगतलो ए क्वॉलिटी पेपर पेंट केला म्हणून आनी हांव तुका बेठेच कितें जर सी क्वॉलिटीचो जर पेंट मारलो तुका कळचो ना बाबड्या. पण जो कोण टॅक्निकल नॉलेज आसा पळय ताका अवश्य कळटलें. आतां मजा तुमकां सांगता की जे पयशे आतां स्पेंड केल्या, कळ्ळें न्ही, ती एक्चुली खरें म्हटल्यार वास्तू बरी करपाक, एनहान्समेंट करपाक तातूंत, कळ्ळें न्ही, अपग्रेडेशन करपाक ते तर जालेंच ना, वयल्यान वास्तू पेड्यार केली. म्हजो आय एम कमिंग टू दी हो सगळो फूल प्रोसेस जाल्या नंतर आय एम कमिंग टू वन थिंग, वेदर ही वास्तू आतां आमकां वापरपाक मेळटा काय ना. कित्याक मेळना? कारण ती मोडल्या म्हणून. आतां मोडलेल्या कारणान अजून एक गजाल आसा, ती म्हळ्यार जे स्टुडंट येताले थंय, कळ्ळें न्ही, दे आर फिलींग वेरी सॉरी, ते सामके सॉरी फील करता. गोंयभरांतले सगळे भुरगे थंयसर गाणे शिकपाक येताले, तबले शिकपाक येताले, हार्मोनियम, नृत्य हे सगळे प्रकार शिकपाक थंयसर येताले. आज तांची मनां तुमी मारली आनी कले खातीर जे फुडें येताले पळय तांकां तुमी प्रोत्साहीत करचे साणून तांकां तुमी वाटी दवरले. म्हणजे एकूणच कला अकादमीचो जो विशय आसा पळय तो गंभीर विशय, खूब गंभीर. आनी दुसरी गजाल एक म्हणजे निश्काळजीपणान जे काम हातीन घेतलें पळय, कोणाकूच विश्वासान न घेता किंवा कोणाकडेच कितेंच खंयच्याच प्रकारची एक्चुअली कला अकादमी सारकिल्ल्या वास्तूक हात घालता पळय तेन्ना त्या पद्दतीच्या लोकां डिस्कशन जावंक जाय आसलें. ते वास्तुशिल्पकार आसूं किंवा आनी कोण बरे आर्किटेक्ट आसूं, एक्सपिरियन्स लोक आसूं, कामाचो जांकां अनुभव आसा, अशा सगळ्या लोकांक विश्वासान घेवंक जाय आसलें आनी तेन्ना तें सारकें जातलें. पूण हांगासर पळयलें जाल्यार कितें जालें, एक सगळ्यांचो आरोप आसा की एकतर्फी निर्णय जालो आनी ताका लागून कला अकादमीची वास्तूची त्या वाट लायली. पण आता हे वास्तूची जी वाट लायल्या पळय तितून प्रचंड मोठें नुकसान गोंयकारांचें जाल्लें आसा. कारण एक येदी व्हडली वास्तू जेन्ना आसलेली वास्तू आमी वाट लायता पळय तेन्ना तें नुकसान न भरून येवपा सारकें आसता आनी तें नुकसान आज हांगासर केलें. म्हळ्यार आतां एक विशय आसा, हेची इन्क्वायरी आसा पळय ती खंयच्या लेवल पर्यंत जावंक जाय अशें तुमी म्हणटा?
म्हाका अशें अजुनूय दिसता की इन्क्वायरी जी आसा पळय ती सगळ्या स्तराचेर जावपाची गरज आसा. एक म्हळ्यार क्वॉलिफायड इंजिनियर्स, आय डोंट थिंक सो, कारण हो प्रोजेक्ट आतां गोंयच्या कोणाच्या म्हणजे तूं जर GSIDC म्हळें, PWD म्हटलें जाल्यार प्रिंसिपल चीफ इंजिनियराक सुद्दां सांगलेल्या प्रमाणे, मुख्यमंत्र्यान सांगिल्ल्या प्रमाणे तें वेवस्थीत जाल्लें आसा काय ना. सो आमकां एक संभ्रम निर्माण जाला आसा, क्वेश्चन मार्क इज बींग क्रिएटेड. म्हजें म्हणणें अशें आसा की कलाकारांक खऱ्या अर्थान न्याय जर दितलो जाल्यार हाजेर इन्क्वायरी कोणी करपाक जाय, CBIन करपाक जाय, कळ्ळें न्ही, किंवा विजिलन्स जर कितें आसा कळ्ळें तांच्यांनी करची पडटली. आनी खऱ्या अर्थान कितलो पयसो खालो, कॉन्ट्रॅक्टरान खालो काय तो आनी मंत्र्यान खालो, कळ्ळें न्हू. शेवटी जबाबदारी कोणाची, तर गोविंद गावडे, कारण तो मंत्री त्या डिपार्टमेंटाचो आनी ताणें टेंडर न करता हें दिलां म्हणून जबाबदारी तांची आनी इन्क्वायरी मस्ट बी. आतां मुद्दम तुमकां सांगता, आज कलाकारांक खरेंच हांव विशय मुद्दम मातसो हे सायडीक व्हरतां. कलाकार कशें आसा, आतां कोणी आपल्या घरान येयलो, आमी घर नवीन बांदलां न्ही, आमी घर सदींच दाखयता कोणी आयलो म्हणून आपूण पळय घर बांदलां म्हणून. तशें आमचे कलाकार न्ही, जेन्ना भायले कलाकार येताले गोंया भायले, ते मागीर महाराष्ट्र आसूं, कर्नाटकान खंयचे आसूं, ते आमचे गोंयचे कलाकार तांकां इनवायट करी आमचे कला अकादमी पळोवपाक या. आनी आज म्हाका मुद्दम म्हणजे भाबो बोरकाराची उगडास आयली की तांच्यांनी कविता बरयली की निळ्याजळीच्या काठाला माझाच हिरवा गाव, जगात मी मिरवतो त्याचे लावनिया नाव. आज गोंयकारांक किंवा गोंयच्या कलाकारांक खरेंच दिसता की आज ते खरेंच मिरयता काय त्या कला अकादमीचे, म्हणजे आपूण गोंयकार म्हणून नांव लावन मिरयता काय. आज ही स्थिती हाडून सरकारान त्या पद्दतीन कलाकारांक जावं किंवा गोंयच्या नागरिकांची स्थिती हाडून दवरिल्ली आसा की आय एम प्रावडली, जो पयलीं म्हणटा बाबा बोरकर म्हणटालो, आय एम प्रावडली प्रावड गोवन, कळ्ळें न्ही, आनी प्रावडली सेईंग दॅट आय एम बोरकार म्हणून, कळ्ळें न्ही. दॅट सिच्युएशन इज नो मोर इन द गोवा टुडे. कारण आज जेन्ना अशी आतांच जाता, बरें तुमी हात लायिल्ल्यो वस्तू ज्यो आसा पळय त्यो तुमी नायनाट नश्ट करून उडयत आसा. ज्या फिल्डान तुमी हात घालपाचो प्रयत्न केला थंयसर तुमी हळशीक करून उडयल्ली आसा. आज स्पोर्ट्सानूय तशेंच, आज कलेच्या माध्यमानूय तशेंच, स्मार्ट सिटीनूय तशेंच, सगळी वता थंयसर तुमी जें कितें आहा तें पेड्यार करून दवरिल्लें आसा, पयशे खर्च करून पेड्यार करता. मागीर तुमी अशें जालें की तुमी हात लायता थंयसर सगळें भस्म जाता, तशें भस्मासूट जाल्लें आसा. आनी गोंयकारांक खऱ्या अर्थान आज दिसून आयला की गोंयकार म्हणपाक आमकां प्रावड दिसना, इतलेच खातीर कारण गोवा हो राजकारण्यांनी सोंपयल्लो आसा. एकूणच आमी अशें म्हणूं येता की आज ज्या जाग्यार हात घालता त्या जाग्याचेर वाट लावन उडयता. एक्झॅक्टली. आतां एक गोश्ट आसा, कला अकादमीची आज पर्यंत इतकी वाताहत जाली, अजुनूय आमी म्हणटा की ती वास्तू आसा पळय ती बऱ्या पद्दतीन आसा तशी रिस्ट्रक्चर जावंक जाय, तिची गरज आसा. आनी ती जावन ती पयलींच्या सारकी वास्तू आसूंक जाय, थंय त्या पद्दतीचे कार्यक्रम जावंक जाय. आनी त्याच बरोबर दुसरी गजाल म्हणजे जे पयशे खर्च केल्या तेजी पूर्णपणान चवकशी जावंक जाय. जो कॉन्ट्रॅक्टर जर थंय दोशी आसा, आनीक कोण जर दोशी आसा जाल्यार त्या सगळ्यांची चवकशी जावंक जाय आनी थंय खंय तरी चवकशी जावन तांकां कोणाक ती शिक्षा जावंक जाय. आनी अजुनूय एक गजाल सांगता की गोंयचे जर कोण इच्छीत कलाकारांक जर मान सन्मान जर तुमी खऱ्या अर्थान दिता न्हय, आय वूड रिक्वेस्ट ऑल दोज गोवन एकी कडेन येया. जर कलाकारांक म्हणजे कला अकादमी जर सारकी जायना, जर कोर्टान सुद्दां जर वचचें पडलें, म्हजी तयारी आसा, पण म्हाका त्या पद्दतीन कोणाचो तरी सपोर्ट जावो, कळ्ळें न्ही. पण कलाकारांक तांचो मान सन्मान जर परत मेळोवपाक जाय जाल्यार तांची वास्तू कला अकादमी आसा ती गोंयकारांची, कलाकारांची, गोंयच्या कलाकारांची, गोंयची आनी संपूर्ण भारतांत जगभर फामाद आशिल्ली कला अकादमी परत जर रिस्टोर करतले जाल्यार म्हाका दिसता एक टायम असो येतलो सरकाराक आमकां कोर्टान व्हरचें पडटलें. तनुज बाब, तुम्ही हांगासर आयले, तुम्ही आमकां कला अकादमी संदर्भात बरीचशी म्हायती दिली आणि जी म्हायती आमकां जाय आसली त्याच बरोबर गोंया पर्यंत पावोवंक जाय आसली ती सगळी म्हायती तुम्ही आमकां दिली, त्याबद्दल तुमकां धन्यवाद. धन्यवाद.